पयली आयज इफ्तार पार्टीच्या निमित्तान जे आयज आमचे हज कमिटीचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आमचो एक्टिव्ह बाब समीर पलेकरांची इफ्तार पार्टी ऑर्गनायज केली वास्को. हांव आयज गुढी पाडवाच्या निमित्तान आमचे समस्त जे आसा गोंयकारांक जे आसा आनी देशवासियांक गुढी पाडवाची जे आसा हुनहुनीत परबी दिता. मागता देवा कडेन की जें नवें वर्स जें आसा हो प्रेम जे आसा घेवन सगळ्यां मदीं येवचें. आयज आमचे वास्कोचे आमदार दाजी सालकर, आमचो दीपक, आमचो अमय आनी सगळे गिरीश हे सगळे कौन्सिलर आयज आमच्या वांगडा आसले. तसोच जो आसा आमचे कॅथलिकूय भाव कौन्सिलर जे आसा आयज हांगा आसले. आनी एकूच मॅसेज जी आसा गोंयांक जाय ती आसा युनिटी. आनी दाखोवन दिता आयज गुढी पाडवाच्या निमित्तान जे आयज हांगा येवप एक बरे दिसाचे निमित्तान आपले जे आसा फेस्टिवल आसतना पसून दुसरे कम्युनिटीचे फेस्टिवलान जेन्ना आसा आमी येता हें गोंयकारपण जें आसा रियल कितें आसा हें दाखोवन दिता आयज आमकां आयज आनी एक जें आसा बरी गजाल म्हणल्यार आयज आमी सगळे मुस्लीम भावांनी जे आसा गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आयज 7 वर्स जे आसा पूर्ण जाता. ह्या निमित्तान पसून आमी सगळ्यांनी प्रे केलें की डॉक्टर प्रमोद सावंताक देवान जे आसा बरी जी आसा हेल्थीची आनी ते काम करपाक लाग आयज जे आसा गोंयांक जे आसा विकसीत करपाक लागून गोंया मुखार व्हरपाक लागून जे डेव्हलपमेंट करपाक लाग गोंयांक आनी आमची पार्टी तशीच जे आसा आमचे दामू नायकाचे जे आसा हातभार जे आसा तांकां लागपाक लागला. अशेंच जे आसा गोंयान जे आसा मुखार वचचें. आनी मुखार सरता आसतना सगळे कम्युनिटीक जशे मुखेलमंत्री देवदर्शन यात्रा जी आसा थंय आयज आमकां अजमेर ट्रेन जी आसा करची हेंय म्हणून जे आसा आमी तेंचे कडेन मागल्या. दुसरी फॅसिलिटी जे प्रमाणे आयज नॅशनल आनी जे आसा सेंट्रल लेवलाचे जे स्किम्स आसा हेंय आयज आमचे कम्युनिटीक पावोवपाचें कार्य जे आसा आयज आमचे सगळे आमदार आयज करपाक लागल्या. आनी हें दाखोवन दिता की जे आसा इफ्ताराचे निमित्तान आयज कशे तरेन जे आसा सगळी कम्युनिटी जी आसा आमी आयज वांगडा येयले. हांव आनी एक फावटी आयज आमच्या दाजी सालकारान जे कब्रस्तानाचें काम केलां जे कब्रस्तान जो आयज रेल्वे ट्रॅका मदीं येवन जे आसा रेल्वे जे आसा हेमी एक्विशन करपाचे प्रयत्न केल्लो दाजी सालकार आनी बाकीचो आमचो वास्को मुरगांव जो आसा तसोच MLA आमचो मंत्री मोहीन गुदिनो सगळ्यांनी मेळून कौन्सिलरांनी मेळून हें खंय तरी जें स्टॉप केल्ले कडेन आसा हेंय एक बरी गजाल आसा. आयज आमची वास्कोची मस्जीद खंय तरी जे आसा थंय पूल येवन जे आसा हे पूल येवन खंय तरी मस्जीद जे आसा हेजेर जे आसा इम्पॅक्ट जावपाचो आसलो. बट दाजी सालकारान इंटरव्हीन करून मिनिस्टराक आनी गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक विश्वासान घेवन आमचे पार्टीचे अध्यक्ष जे आसा दामू नायक विश्वासान घेवन ही मिनाराचेर आनी मस्जिदीचेर कसलेच जे आसा वाद येवन हें जे आसा आख्खें जे आसा PWDचो रोड आनी थंयचो पूल जो आसा हो डायवर्ट करून दाखयलो. हें दाखोवन दिता की कशी तरी जे आसा आयज ही भारतीय जनता पार्टीचे जे आमदार आसा कम्युनिटीक लागून जे आसा काम करपाक लागल्या. आयज खंय तरी जे आसा आमची जी आयज मस्जिदी आसा सगळ्यांक जे आसा नोटीसी येयल्ल्यो हे नोटीसीचे आयज आपणा घर जे आसा म्हाजें घर स्किमा खाला सकल ही सगळीं घरां ही सगळी जी आसा मस्जिदी रेग्युलरायज करपा खातीर आमचे आमदार बाब जे आसा दाजी सालकार जावं तो जावं संकल्प जावं तो जावं मोहीन जावं सगळ्यांनी जे आसा मुस्लीम कम्युनिटीचे आयज अध्यक्ष येयल्ले आयज तांकांय ते घेवन बसले आनी तांकां आश्वासन दिलें की तुमचें जे आसा सगळी मस्जिदी जी आसा हे आमी रेग्युलरायज करून घेतले म्हणून. तशेंच SIR जे फॉर्मांनी जी मुस्लिमांची नांवां डिलीट जाली खंय तरी जे आसा ओपोजिशनांनी एक भंय जे आसा निर्माण करपाचो प्रयत्न केल्लो. ह्या भंयाक बसून जे आसा आमच्या दाजी सालकारान क्लियर कट मुस्लिमांक सांगलें की तुमची कोणाची भावांची भयणांची जी आसा आवयची नांवां डिलीट जाल्या हें येवन जे आसा आपल्या ऑफिसान मेळचें आनी कितें कारण आसा आपूण त्या ऑफिसराक मामलेदाराक तलाटीक आपोवन जे आसा तुमचें जें आसा परतून नांवां घालून घेतलो. हें बरी गजाल आनी आयच्या दिसाक म्हाका दिसता हें बरें पावल आयज गुढी पाडवाच्या निमित्तान आमच्या इफ्ताराच्या निमित्तान आनी तशेंच मुखेलमंत्रीच्या 7 वर्स पूर्ण जाता ह्या निमित्तान आमी सगळे जे आसा मुखेलमंत्रीक जे आसा हुनहुनीत परबी दिता आनी मागता देवा कडेन की देवान तांकां जे आसा ब्लेसिंग दिवचें. देवान जे आसा तेंचें ब्लेसिंग घालचें तेंचे फॅमिलीचेर घालचें आनी अशेंच तेंचे जे आसा न्हितू खाला गोंय जे आसा सदांच मुखार वयचें आनी ते सदांच जे आसा गोंयचे यंगस्ट मुखेलमंत्री आसा मुखार वचून तेच गोंयचे आसा मुखेलमंत्री रावचे म्हणून आमकां समिरान आपयलें. आमचे मदीं आसा आमचे पणजे आसा निसार अध्यक्ष तशेंच बाब हेय आयज युवांक लागून काम करता हेय आमचे मदीं आसा. हांव सगळ्यांक जे आसा आयज इफ्ताराची आनी 2 दिसांनी आमची परवां जी आसा ईद आसा गोवा स्टेट हज कमिटी तर्फेन सगळे मुस्लीम भावांक ईदाची हुनहुनीत परबी दिता आनी आमचे हिंदू भावांक कॅथलीक भावां कडेन मागता की तेमी सगळ्यांनी आयज जशें आमकां मेळून मुस्लिमांक दाखोवन दिला की तुमी एकटे ना आमी तुमच्या वांगडा आसा अशेंच ईदाकूय आमी सगळे एक रावन जे आसा ईद सेलिब्रेट करतले. देव बरें.
सगळ्यान पयलीं हांव रितेश नायकाक जे आसा कॉंग्रेच्युलेट करता आनी पक्षाकूय जे आसा कॉंग्रेच्युलेट करता की एक बरो कॅन्डिडेट जे आसा पक्षान बहुजन समाज भंडारी समाजाचो जो रवी नायकाची लिगसी घेवन जे आसा मुखार वयतलो आनी आमचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच आमचो पार्टीचो अध्यक्ष आमचो दामू नायक हेमी जे आसा ऑलरेडी सांगलां की आयज रवी नायकाची लिगसी जी आसा पात्रांवांची लिगसी जी आसा मुखार व्हरपाची जी आसा गरज आसा आनी खंय तरी जे आसा रवी नायक जो आसा हो सामान्य आनी बारीक लोकांचो जो आसा आख्खे गोंयभर जो आसा नेता आसलो आनी म्हाका दिसता की आयज रवी नायकान जें काम केलां तें सगळी कम्युनिटी ते मुस्लीम जावं हिंदू जावं कॅथलीक जावं आयज सगळे कम्युनिटी वांगडा रवी नायकाचो जो आसा टचअप आसा आनी म्हाका ताका लागून दिसता की रवी नायकाचो जो पूत आसा आमचो बाब रितेश नायक तेजी जी आसा जीत आसा ही निश्चित आसा कित्याक ताका सगळे कम्युनिटीचे लोक काम करता आनी हो जो डिमांड आसलो हो डिमांड जो आसा फक्त फोंडाचे जो आसा भावांचो नासलो हेजो एका टिकेट दिवपाचो जो डिमांड आसलो गोंयची सभेंद जी आसा बहुजन समाजाच्या लोकांचो डिमांड आसलो आनी म्हाका दिसता एक पक्षान जो आसा एक सारको निर्णय घेतला आनी हो निर्णयाचे जे आसा आख्खे गोंय आनी फोंडाचे लोक जे आसा हेजे खरे उरतले आनी बाब जो रितेश नायक आसा हो बहुसंख्येन मतांनी जे आसा जिखून जे आसा गोंयच्या असेंब्लीन वयतलो आनी रवी नायकाची लिगसी जी आसा हेका मुखार व्हरतलो. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.